आमदार प्रमोद सावंतान आमदार प्रताप सिंग राणे आणि आमदार विश्वजीत राणेचेर आरोप करचे न्हय. तांणी जर सरकाराची जमीन बळकायली जाल्यार ते राजकारणात आसचेच नाशिल्ले. आमदार विश्वजीत राणे मदीं 5 आमदार निवडून हाडपाची धमक आसा. ह्यान फुडें सत्तरीच्या दोनूय आमदारांचेर आरोप करचे आदी विचार करचो अशें वाळपय काँग्रेस गटान म्हळां. आरडीएक्स हो खातीर वाळपयच्यान दिनेश करपे. प्रमोद सावंतान आमदार विश्वजीत राणे आमदाराचेर डायरेक्ट आरोप केल्लो आसा. ते म्हणटा विश्वजीत राणे आमच्या बिजोली मोकाचो न्हू. आमचे साहेब गेल्या 40-45 वर्सां राज्य करता. ते मोकाशे आसा पूण मोकाशा पुरी ते वगाना. ते मोकाशगिरी करिना. लोकांक तेंच्यांनी आपली जागा दान केल्ली आसा. बऱ्या सारक्या गवळी वाड्याचेर तेंच्यांनी बरी जमीन दिल्ली आसा. 70 खूब जाणांक तेणे आपली जमीन दान दिल्ली आसा. मोकाशगिरी करून तेणे आज 40 वर्सां काम राजकारण करूंक ना. मोकाशगिरी केल्ली जाल्यार राजकारणांत ते आसचेच नासले. आनी राजकारणांत ही मोकाशगिरी लागना. मोकाशगिरी वेगळी राजकारणी पिळ वेगळें आसा. हें तेणी समजून घेवचें आनी ह्यान फुडें उलयतना वेवस्थीत उलोवपाचें. तेंच्यांनी सगळे नर्सिंग इन्स्टिट्यूट स्टार्ट केल्लें आसा आनी सरकारी मालमत्ता घेवन ती बी भाडेपट्टीचेर. खाशे गेले 40 वर्सां हांगा राज्य करता. तेजे पुत्र बाबा विश्वजीत राणे आमदार म्हणून गेली 10 वर्सां हांगा निवडून येता. तेंच्यांनी असली सरकारी मालमत्ता केन्नाच हडप करूंक ना, बळकावूंक ना आनी कमी रेटाक सरकारासून घेवंक ना. सरकारी मालमत्तेचे कसलेच तेंच्यांनी आपल्या स्वता तेचो उपयोग करूंक ना. ते लोकांक ती धाडटा म्हणून सतत हांगा 70 निवडून येता. बाबा विश्वजीत राणे आमच्या कॅपेसिटी आसा. 5 मतदारसंघांत तेणे लक्ष घालता हांगा. 5 मतदारसंघाचे आमदार निवडून व्हरपाची बाबान धमक आसा म्हणून ते आयज उलयता आनी ते आपले उलयले उतार खरें करून दाखयतले.